सर पहिले गोविंद गावडेच्या इंटरव्यूआन गोविंद गावडेन एका तवडकार क्वेश्चन केलो की तूं मडकय कितलीं घरां बांदली रे तुवें मडकय कित्याक बसोना काय म्हणून तूं नंबर एक म्हणजे बाब गोविंद गावडे कितें उलयलां तें हांवें आयकुना आनी म्हाका तातूंत इंट्रस्टूय ना. नंबर एक गोश्ट म्हणजे मडकय भरपूर घरां आमच्या ट्रस्ट म्हज्या माध्यमांतल्यान जाल्लीं आसा. ह्या गरजेक कोणाकूय आनी घरां बांदपाक जाय आनी अवश्य येवन गरीब लोकांची घरां बांदची. म्हाका तातूंत कांयच फरक ना. आमी ताचे वयल्यान स्वागत करता कोणीय बांदल्यार. तो तांचे भितरलो प्रश्न आसा तो म्हजो प्रश्न न्हय. सो